भावा भयणीनो मागतलो हांव तुमचे लागीं आमी सुरवेक उबी रावन एक ल्हानशें मागणें करुया. देवाचो आदार आमकां मागून खेरीत भाशेन तो आमचे लागीं उलयतलो तें आमच्या जिविताक अदीक करून आमच्या आत्मीक जिविताक फायद्याक जाता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण आमचें ध्यान मन ह्या वेळार देवाचेर आनी ताच्या संदेशाचेर आमी दवरून हो संदेश आमच्या जिविताक उपकारता तसलो करूंक देवाचो आदार पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बोमोगाळा बापा, तुवें आमचो संवसाराचो आनी वय पातकी संवसाराचो पातकी मनशा कुळाचो इतलो मोग केलो की तुज्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर तुवें पाठयलो. आमी पातक केलें, आमी वायट केलें हाचे खातीर आमचेर फॉर्मण मारचे खातीर न्हय, पूण तुज्या पुताचेर विस्वास ठेवतल्यांक ताचो पाटलाव करतल्यांक आपलो कुरीस घेवन ताचे फाटल्यान वेतल्यांक सासणाचें जिवीत दिवचे खातीर तुवें तुज्या पुताक आमचे खातीर दिलो. ह्याच तुज्या पुतान सगलें आपणाकूच ना करून आपणाकूच आनी सर्गीच्या जिविताक ना म्हणून मनीस जावन आमचे मदें आयलो. आमचे मदें येवन आमकां जिविताची वाट दाखयली आनी वेळ पावतच कश्ट आनी मरण सोंसून आमकां ताणें सासणाक तोखतेलें जिवीत फावो केलें. आनी हेंच जिवीत आमकां पूर्णपणी मेळचे खातीर ह्या जिविताक पावयतली खुर्साची वाट चलूंक ताणें आमकां आपयल्यात. ह्या प्राचीत काळांत ताच्या कश्टांचेर ताच्या कश्टांचो परिणाम आमच्या जिविताचेर ताच्या कश्टांचो फळ आमच्या जिविताक मेळ्ळा तो ताचेर आमी नियाळ करतना ताचेच देखीन आमचेय कश्ट आमी घेवन ताचे फाटल्यान वचूंक आमकां आयचें हें उलोवप एक आदार आनी प्रेरणा जाय शिकोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका आनी म्हाका व तुका आयकतल्या ह्या तुज्या भुरग्यांक बोर म्हूण आमी मागता. जें कितें तूं आयज आमकां शिकयतलोय ताचो परिणाम न्हयच आयच्या दिसाक न्हयच थोड्याशा दिसांक पूण आख्ख्या जिविताक आनी सासणाच्या जिविताक पावो पर्यंत आमचेर पडल्यार पुरो म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमी एक सुरवेक गायन घेवया उबीच रावून म्हजो पाटलाव करूंक आमच्या गायनाच्या जल्याचेर F15 ही जेजूचींच उतरां पयलो दुलपद आनी एक श्लोक आमी गायतले. हांव म्हजो पाटलाव करून तुजी कशी जाल्या तुजो कुरीस उबा चलये म्हजे फाटल्यान म्हजो पाटलाव करून तुजी कशी जाल्या तुजो कुरीस उबा चलये म्हजे फाटल्यान आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता आपलो जीव खोऱ्यांनी तो सासणाक ओगडायता. आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता आपलो जीव खोऱ्यांनी तो सासणाक
पाटलाव करून तुझी खोशी जाल्या तुझो खुरी सुबा चलये मोचे फाटल्यान मोसो पाटलाव करून तुझी खोशी जाल्या तुझो खुरी सुबा चलये मोचे मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी खेरीत भाशेन नियाळ करतल्या जेजून आप खुशेन बापाची खुशी पाळून आमचे सोडवणी खातीर कोश्ट मरण आपणायले, मानून घेतले आनी वेळ पावतूच हे कोश्ट भोगले आनी मरणूय आपणायले. ताचेच देखीन हें ताचें कोश्ट आनी मरण आमकां जिवीत दिता हें जाणा जावन तोच जेजू आमकां ह्या कोश्टां सोरशिल्ले आमच्या जिवितांतल्या कोश्टां सोरशिल्ले धांवचे बदलेक ते आपणावंक मागता आनी ते घेवन ताचे फाटल्यान जिवीत जोडूंक आपयता. जशें जेजून आपले कोश्ट आपणायले तशें आमी आमच्या जिवितांत येतले ल्हान व्हड खुरीस जिविताचे प्रसंग अवघडायो आपणावंक तांकां मोल आसा, सोडवण दिवपाचें मोल आसा म्हूण वळखून घेवंक ते जेजूच्या कोश्टांनी मिसळ करूंक आनी व्हरूंक आयज आमचें हें उलोवप आमकां आदार जातलें. होच जातलो एके भाशेन विशय जेजून जशें कोश्ट मरण सोंसलें आनी आमकां सोडवण दिली तशें ताचे देखीन आनी ताच्या उल्याक पाळो दिवन ताच्या आपोण्याक पाळो दिवन आमचे कोश्ट घेवन आमी जेजू फाटल्यान वचूं या आनी हेंच उलोवप फुडें व्हरूंक देवाच्या उतराचो आदार आमकां आमी घेवया. भाग्यवंत मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतलें हें वाचप. मातेवाचें हावेसोर 16वो वळ 21 ते 27 पर्यंत. तेन्ना थावन आपणाक जेरुजाल्याक वचूंक जाय. जाणट्यांच्या आनी परम याज्ञिकांच्या आनी शास्त्रांच्या हातांतलें आपणें जायतें सोंसूंक जाय, मरूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय म्हूण जेजू आपल्या शिसांक उक्तें करून दाखोवंक लागलो. तेन्ना पेद्रून ताका कुशीन व्हेलो आनी अशें म्हणून आपलो निशेध मारूंक लागलो. केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें न्हय. आनी ताणें पेद्रूक वळोन सांगलें, म्हजे सोरशिल्लो कडसरून वच सयताना. म्हजे वाटेर आडकोळीचो फातर तूं, कित्याक तुजी येवजण देवाची न्हय पूण मनशांची. तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस तो ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस जीव सांबाळटलो. तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकान्नी तुका क्रिस्ता. बसूया.
मोगाच्या भाव भयणीनो, बापान जेजूक आपल्या पुताक ह्या संवसारांत पाठयलोलो, आदी प्रवाद्यां वरवीं भासायलोलो आनी वेळ पावतूच आमचेंच मनशेपण घेवन बापान पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आनी जशें हांवें मागणें करतना म्हटलेलें, जोवाच्या शुभ वर्तमानांत 3ऱ्या वेस्वरांत 16व्या वळींत आमकां मेळटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर दिलो. आमची मुनसुबी करूंक न्हय, आमचेर फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण आमकां सोडवून दिवचे खातीर. आनी हें आपल्या बापाचें मिसांव जें बापान आपणाक दिलां तें शार्ती पावोवंक जेजू ह्या संवसारांत आयलो. आनी जेन्ना आपल्या शिसांक आनी हेरांक सरभोंवती आसलेल्यांक तो शिकोवन दितालो, परत परत आपणे कोश्ट सोंसूंक जाय, आपणे जेरुजालेम शारांत वचूंक जाय, वडिलांच्या फारिजेवांच्या धर्मशास्त्रांच्या हातांतल्यान हांवें कोश्ट त्रास सोंसूंक जाय आनी शेवटी मरूंक जाय आनी 3ऱ्या दिसा आपूण पुनर्जीवन जातलो, हें जेजू परत परत सांगतालो. आनी आयच्या जें शुभ वर्तमान आमच्या कानार सादलें थंयसरूय आमी आयकलां, जेजू आपल्या शिसांक सांगता, हांवें जेरुजालेम शारांत वचूंक जाय, थंयसर हांवें कोश्ट सोंसूंक जाय, मरण सोंसूंक जाय, खुर्साचें मरण सोंसूंक जाय, आनीक 3ऱ्या दिसा हांव मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जातलो. जेजू जाणा आसलो महत्व ताच्या कोश्टा मरणाचें. ताच्या कोश्टा मरणा वरवीं कितें बरेंपण तो आमकां मनशांक हाडटलो बापाचे येवजणे प्रमाणें, हें तो जाणा आसलो. आनी देखून ताका जाय आसलें आमी बीन वळखून घेवंक ताच्या कोश्टा मरणाचो फळ कितें पळय तो, कित्याक तेच ना की आमी आमच्या जिवितांत येतल्या कोश्टांक उर्बेन, उमेदीन, भावार्थान देवाचे कुशे प्रमाणें वेंग मारूंक शकतले. देखून तो आपूण पयलो आमकां एक नमुनो कसो दाखयता आनी दवरता आमचे मुखार. तुमी कोश्ट मरण सोंसचे बदले आदीं, तुमकां हांव सांगचे आदीं, तुमी कोश्ट आनीक तुमच्या जिवितांत येतल्या खुर्सांक वेंग मारात म्हूण सांगचे आदीं हांव पयलो कश्टतलो तुमचे खातीर, हांव मरतलों तुमचे खातीर, पूण तातूंत म्हजो शेवट जावचो ना, पूण ताचो परिणाम कसो, हांव पुनर्जीवन जातलो आनी हांव तुमकां जिविताचें कारण, सास्तीक जिविताचें कारण जातलो म्हूण जेजू आमकां सांगूंक सोदतालो. आनी जेन्ना हें जेजून म्हटलें, शिसां मदलो एकलो पेद्रू, जशें आमी आयकलां आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांत, जेजूक म्हणटाना, जेजू हें घडचें ना, तुका कोश्ट सोंसूंक आनी मरूंक हांव दिवचो ना, हांव आसोसोर हें तुका केन्नाच घडचें ना. तेन्ना जेजू म्हणटा, पेद्रू कडसर म्हजे सोरशिल्लो, तुजीं चिंतना मनशाची चिंतना, देवाची न्हय ती. सैतान म्हटलो ताका, म्हणजे तूं सैताना भाशेन हांगासर देवाचे कुशेचेर आड वेताय, देवाची येवजण हांवें कोश्ट सोंसूंक जाय, हांवें मरूंक जाय आनी 3ऱ्या दिसा हांवें जिवंत जावंक जाय, ही देवाची खुशी. पूण तूं ह्या देवाचे कुशेचेर आड वेताय. तूं म्हणटाय हांवें मरूंक उपकारो ना, हांव मरोना जाल्यार, वो गोवाचो कोणो धोरणीर पडोना जाल्यार पीक जावचें ना, एकाक 100 पीक उत्पन्न जावचें ना, म्हणजे मनशा कुळाक सोडवण मेळची ना, म्हज्या बापाची येवजण शार्ती पावची ना. तूं देवाचे येवजणेचेर आड वेताय. जेन्ना देंवचारांनी जेजूक अरण्यांत 3 ताळयो घातलेल्यो, तेन्ना हेच तो देंवचार ताका सांगूंक सोदतालो, तूं कित्याक मनशां खातीर कोश्ट सोंसताय? तुका पदवी आसा, फातर आसा, ताचो उंडो कर, वयर तान उडी मार,
म्हाका नमस्कार कर, हांव सगळें तुका दितलो, तुजें जिवीत सोंपें करतलो. ह्या मनशां खातीर तूं तुजें जिवीत कित्याक वगडायताय? तूं कित्याक कश्ट सोंसूंक वेताय? तूं कित्याक मरूंक वेताय? आनी तोच सैतान आतां एके भाशेन पेद्रूक वापुत्ता म्हणून सांगूंक जेजूक, ना तूं कश्ट सोंसूं नाकाय, तूं मरों नाकाय, तूं जेरुजाल्यान वचून कश्ट मरण सोंसपाची गरज ना आनी हांव तुका तें मरूंक दिवचो ना. त्या वेळार जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, कोणाक तर तुमकां म्हजो पाटलाव करूंक जाय म्हणजे जूंय हांव पावलां त्या वैभवाक पावूंक जाय जाल्यार तुमी बीन म्हजे भाशेन तुमकांच ना म्हणची गरज आसा. तुमच्या जिवितांत येतले ल्हान व्हड कुरीस तुमी आपणावची गरज आसा आनी ते घेवन म्हजे फाटल्यान येवची गरज आसा. तुमच्यांनी खुर्सां सोंशिल्ले, कश्टां सोंशिल्ले, मोडणां सोंशिल्ले धांवूंक जायना. That is a part and parcel of our life. The crosses that come our way are the part and parcel of our life, and they help us to share in the glory of Jesus. जे कश्ट, जे प्रसंग, जे आडखळ्यो आमच्या जिवितांत येतात ते आमच्या जिविताचे खाशेले भाग, तांचे वरवीं आमी जेजूच्या कश्टांनी वांटो घेता आनी ते मागीर आमकां जेजूच्या कश्टांच्या फळां सांगता, आमकां जिविताचे कारण जावंक पावतात. आनी देखून जेजू आपल्या शिसांक म्हणटालो, तुमकां कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक जाय, तांणी आपणाकूच ना म्हणचें, आपले खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. जेजूच्या कश्टां वरवीं कितें घडलें मोगाच्या भाव भयणींनो? जेजून कश्ट मरण सोंसलें, ताचो परिणाम कितें जालो? आमी बीन ते कश्ट आमच्या जिवितांत आपणावंक. जेन्ना कश्ट जोरी ते पयले पळोवंक बरें लागना, कोणाक जाय कश्ट? Nobody likes to suffer. Nobody wants to have a difficulty in life. Nobody wants to go through the problems and difficulties in life. We want a easy life. We want a good life. आमकां सगळें आमच्या जिवितांत बरें जाल्लें जाय. कोणाक जाय त्रास कश्ट? आनी देव म्हणटा आमकां तुवें कश्ट सोंसूंक जाय. देवान आपणेच कश्ट, त्रास आनी मरण आपणायलें. कित्याक काय? कितें फळ? What is the outcome of suffering that we go through? What was the outcome of the suffering of Jesus? जेजून कश्ट सोंसले, ताचो परिणाम कितें जालो? जायते बेनिफिट्स, जायतें बरेंपण जेजून कश्ट आनी मरण सोंसले हाचे वरवीं ताका न्हय पूण म्हाका आनी तुमकां मेळ्ळें. जायतें बरेंपण. A lot of good has come as a result of the suffering and death of Jesus. आनी देखून जेजूचे कश्ट पवित्र. आनी जेजूचे कश्ट पवित्र आनीक जायतें बरेंपण हाडटले जाल्यार दुबावेरेंत जेजूच्या बापाच्या आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे आमच्या जिवितांत कश्ट येतात तेन्ना ते आमी आपणायता, तेय बीन आमकां फायद्याचे जातले, आमकां जायतें बरेंपण हाडटले जातले. देखून पळोवया जेजूच्या कश्टां वरवीं, ताच्या मरणा वरवीं कितें घडलें पळय तें. देर आर लॉट ऑफ थिंग्स दॅट हॅव हॅपन. पयले सुवातेर जेजून कश्ट मरण सोंसलें देखून आमकां पातकाचें बोगसणें फावो जालें. आमी केल्लें पातक, देवाचेर, बाबा भयणाचेर पातक आमी केलें, ताचो परिणाम म्हटल्यार आमचेर मरण आयिल्लें. आमी सासणाचें जिवीत वगडायलें. आमी आमचो संबंद देवा लागीं तोडलो. सर तरेचे वायट पातकाचो परिणाम कसो आयलो आनी जो मेरेन पातक आमच्या जिवितांत उरतलें तो मेरेन त्या पातकाचे सगळे वायट परिणाम आमच्या जिवितांत उरतले आसले. जरी तर जेजू येवन ह्या वायटाचे परिणाम पयस करूंक आमचें वायट आपणाचेर घेवचो नासलो, आमच्या पातकाचें फारीकपण तो दिवचो नासलो. तो आयलो आनी आमचेर पातक आमी केल्लें ताचो वायट परिणाम आपणाचेर घेवन ताणें आमकां पातकांतलीं बक्षिल्ल्यात. ह्या पातकाचो वायट परिणाम जो आमचेर जावचो आसलो आनी ओदी करून आत्म्याचें मरण, सासणाचें मरण जें आमचेर येवचें आसलें तें जेजून आमचीं पातकां बोगसून आमकां नव्या जिवितांत भितर काडली. सो पयलो परिणाम, बरो परिणाम जेजूच्या कश्टा मरणाचो म्हटल्यार
ताणें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं आमकां बापाक सोवें पातकांतलीं बोगशिल्ल्यात. ताणें आमकां हें बोगसण्याचें देणें दिलां. उदी करून जेन्ना ताणें खुर्सार तान म्हटलें आपल्या बापाक, ओय बापा, हांव म्हजो जीव खर्चूंक वेता, जाणी कोणें पातक केल्यात तांकां बोगसणें दिवचे खातीर. बापा तांकां बोगोस, कित्याक ती नोकळोत ती कितें कोत्तात ती. तांणी पातकां आदारल्यात, तांणी वायट केला, ताचो परिणाम एकदम व्हड तांचेर आयला, तांचेर मरण आयला. तातूंतली तांकां सोडूंक आतां हांव तांचे सुवातेर मरतां, देखून बापा तांकां बोगोस. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं जेजून आमकां पातकांतलीं बोगशिलीं. हें पयलें बरेंपण जें जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां फावो जालें. दुसरें बरेंपण जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं आमकां फावो जाला तें म्हटल्यार आमी जो संबंद देवा मदें आनी आमचे मदें आसलेलो तो तोडलेलो, मोडलेलो, तो जेजून आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं परत घडून हाडला. द रिलेशनशीप दॅट वी हॅड विथ आवर गॉड and which we destroyed by our sin was rebuilt by Jesus through his death and suffering. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जाणां आदां वेवेक देवान रचलेलीं आनी कितलीं देवाच्या संबंदान आनी मोगान तीं आसलेलीं. सगळेंच तांचें सगळें बरें वेतालें. पूण जेन्ना पातक तांणी आदारलें तेन्ना तीं देवासून पयस गेलीं. देवाची तांकां भिरांत दिसली, तांचीच तांकां लॉस दिसली. तीं लिपोवन रावंक लागलीं, धांवूंक गेलीं, पयस गेलीं. आनी देवानी विचारलें, खंय आसाय तूं, खंय लिपलाय तूं? इतलो वेळ तूं म्हज्या सांगाता आसलोय, हांव तुमच्या सांगाता आसलो, आतां तुमी खंय गेल्यात? पातक आमचे मदें आनी देवा मदें आसलेलो संबंद तोडटा. भुरग्यां आनी बापाय मदें आसलेलो संबंद तोडटा. The sin destroys our relationship with our God. आनी आमच्या पातका वरवीं तेंच घडलेलें. न्हूच आदां वेवेच्या पातका वरवीं आमी करता तें दर एक पातक जावन आसा आमचें एक एक पावल देवासून पयस. देवाक लागीं रावचे बदलेक, देवाच्या एकवटान रावचे बदलेक, ताच्या संबंदान जिवचे बदलेक देंवचार आमकां पातकान घालता. आनी एक एक आमचें पातक जावन आसा आमचें एक एक पावल देवासून पयस, देवाच्या मोगासून पयस, देवाच्या वेंगेंतले आमी पयस वेता. इट डिस्ट्रॉयज आवर रिलेशनशीप विथ गॉड. पूण जेन्ना जेजून हें पातक जें आमकां आनी देवाक पयस करता, एक खावटें कशें आमचे मदें आनी देवा मदें जाता, तें भरून काडूंक आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं आमकां परत देवाच्या संबंदान एकवटान हाडलें. हें जावन आसा दुसरें बरेंपण जें जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं आमकां फावो जाल्लें. आमी देवासून पयस आसलेल्या आनी देव आमकां पयस जालोलो न्हय, ताका जाय म्हूण न्हय, पूण आमी आमचे अस्तोंगी ह्या देवाक नाकारलो. आमी देंवचाराक वय म्हटलो, संवसाराक वय म्हणलो, आमच्या वोंडावण्याक वय म्हटलो आनी देवाक पयस केल्लो. पूण जेन्ना देवान आमकां बक्षिल्लें आपल्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं, तेन्ना आमकां परत आपल्या वेंगेंत घेतली. देखून हो दुसरो परिणाम, बरो परिणाम जेजूच्या कोश्टा मरणाचो, आमी देवाच्या संबंदान परत भितर सरल्या. तिसरें म्हटल्यार पातक वायट. तें जावन आसा आत्म्याचें कॅन्सर. तें आमकां देवाच्या बऱ्या भुरग्यांक पिडेंत पडलेलीं करता. Sin is a sickness, it is a cancer that eats away our spiritual life. आमचें आत्मीक जिवीत तें चोरून वता. आनी जशें कॅन्सर आमच्या कुडीक माल पडटा, तशें पातक आमच्या आत्म्याच्या जिविताक माल पडटा. We are sick when we are living in sin. आमी पातकान जियेता तेन्ना आमी सीक, आमी दुयेंत मनशां, आमचो आत्मो दुयेंत, आमचें जिवीत दुयेंत. पूण जेजू आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं, अदीक करून आपणे वारोयल्ल्या रोगता वरवीं आमकां पेकोवणी दिता. आपल्या कोश्टा आनी मरणा वरवीं आमकां आमच्या आत्मीक पिडेंतली बरी करता. आनी ताणें म्हटलां, हांव आयलां वायटांक, बऱ्यां खातीर न्हय पूण वायटां खातीर. हांव इलाज दिवंक आयलां जी कोण वायटांक आसात तांचे खातीर. आनी कसो हांव इलाज दितां?
तांचे वायट म्हजेर घेवन तांची पिडा म्हजेर घेवन म्हज्या रोगतान तांकां नितळ करून जशें आमच्या रुवां जातात तेन्ना वुंड्स आमकां जातात तेन्ना आमी ताका मोलम लावंक पडटा तशें जेजूच्या रोगतान ताणें वारोयल्ल्या रोगतान आमचें हें कॅन्सर पातकाचें धुवन काडून आमकां देवान आमच्या पिडेंतली आत्मीक पिडेंतली बरी केल्यात आनी देखून हें तिसरें बरेंपण जेजूच्या कोश्टा मरणाचें हो तिसरो फायदो जो आमकां मनशांक जालो तो म्हटल्यार आमच्या आत्मीक पिडेंतली देवान आमकां बरी केली. चवथें बरेंपण जेजूच्या कोश्टांतल्या आनी मरणा वरवीं जें आमकां फावो जालें तें म्हटल्यार आमी जशें जेजून आपल्याच मरणाचेर जैत व्हेलें तशें ताच्या कोश्टा मरणा वरवीं आमी आमच्या सासणीक मरणाचेर जैत व्हेलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, पातकाचो परिणाम जसो इजायास प्रवादी म्हणटालो, मरणाचे सावळेंत आसलेल्या देसाचेर पोरजेचेर एक उजवाड फांकलो आनी तो उजवाड जावन आसा जेजू. मरणाचे सावळेचेर म्हणजे जांचेर मरण आयिल्लें, कसलें फकत कुडीचेंच मरण न्हय, आत्म्याचें मरण. आत्म्याचें मरण म्हणजे कितें? सासणाक देवासून पयस आमी जाल्लीं. आमच्या पातकाचो सगळ्यान व्हडलो वायट परिणाम म्हटल्यार आमी मनशांनी केल्ल्या पातकाचो म्हटल्यार आमी सासणाक देवासून पयस जाल्लीं. आमचे आत्मीक जिवितांत आमी मेल्लीं. पूण जेजून आमकां परत सर्गीचीं दारां उगडलीं. आमी ओगडायल्लें सासणाचें जिवीत आमकां परत दिलें. आमचेर आयिल्ली मरणाची सावळी काडून जिविताचो उजवाड आमकां फावो केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जालो आनी ताचो परिणाम कसो? आमकांय आपल्या पुनर्जीवनपणाक सासणीक जिवितांत ताणें वांटो दिलो. म्हणटकूच हो चवथो परिणाम आनी बरो परिणाम म्हटल्यार जेजूच्या कोश्टा आनी मरणा वरवीं ताणें आमच्या मरणाचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार दिलो, आमकां जिवीत फावो केलें. पांचवो परिणाम म्हटल्यार सासणाचें जिवीत ताणें आमकां दिलें, जें आमी ओगडायल्लें. ताणें म्हटलां, हांव जिवीत आनी पुनर्जीवनपण. जी कोण म्हजेर विस्वास ठेवतात ती केन्नाच मरची नात आनी मेलीं जाल्यार सासणाक जिवी आसतलीं. वय आमी सासणाक मेलेलीं खरीं, पूण आतां आमी सासणाक जिवी आसतलीं, कित्याक जिवीत जें आमी ओगडायल्लें तें परत जेजून आमकां दिलां. आनी सासणाचें जिवीत, जेजू आयलो, ताणें खोस सोंसलें, ताणें मरण सोंसलें, ताचो परिणाम कसो? आतां आमी ताच्या मरणाक लागून, ताच्या कोश्टांक लागून सासणाक जियेतल्या. पूण गरजेचें तें मात एक, आमी ताचेर विस्वास ठेवूंक जाय, आमी ताचो पाटलाव करूंक जाय, आमी आमकांच ना म्हणून ताचे फाटल्यान वचूंक जाय. ताणें दाखयल्ली सर्गीची वाट, ओशीर वाट आसा ती मात चलूंक जाय. कित्याक ताणें म्हटलां, वय जी कोण म्हजेर विस्वास ठेवतात, जी कोण म्हजेर पातयतात, जी कोण म्हज्या बापाची खुशी करतात, ती सासणाच्या जिवितांत भितर सोदतली. वय म्हज्या कोश्टा मरणा वरवीं हांवें मरणाचेर जैत व्हेला, जिवीत तुमकां दिलां, पूण तें जिवीत आतां तुमी आपणावची गरज आसा. आनी हें जिवीत सासणाचें जें आमी ओगडायल्लें तें आमकां आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं जेजून परत दिलां. आनेक बरो परिणाम जेजूच्या कोश्टा मरणाचो म्हटल्यार देंवचाराचेर जैत व्हरूंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, पातका वरवीं देंवचाराची पदवी आमचे वयर आसलेली. देंवचार आमकां चलयतालो, तो आमकां जाय त्या वाटेन चलोवन व्हरतालो, ताका आमचे वयर पदवी आसली. पूण जेन्ना जेजू आयलो, ताणें कोश्ट मरण सोंसलें, ताणें देंवचाराची पदवी आमचे वेली तोडून उडयली. ताणें देंवचाराचो भस्म केलो. पूण आतां आमकां जाय जाल्यार आमी देंवचारा फाटल्यान धांवूं येता, आमी देंवचाराची परत वचूं येता. पूण जेन्ना जेजून कोश्ट मरण सोंसलें, ताणें आमचे वयर देंवचाराची पदवी आसलेली ती तोडून उडयली आनी आमकां सत्या दिली, फ्रिडम दिलें, आमकां स्वतंत्र केली ह्या देंवचाराच्या पदवेंतली, ताच्या वायटांतली. आनी सरशेवटी निमणो एक बरो परिणाम जेजूच्या कोश्टा मरणाचो म्हटल्यार आमी पवित्र जाल्या.
जेजून आमकां आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं पवित्र केल्यात, आमकां धुवन काडल्यात, आमकां नितळ केल्यात. आमच्या जिवितांत आसलेलो हो पातकाचो कोचोर काडून, हो चिकोल काडून आमकां देवाची आपणायलेली भुरगीं ताणें परत केल्यात, उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केल्यात. इतलें बरेंपण जेजूच्या कोश्टा मरणाचो फळ कसो. परत हांव तुमकां थोडक्यान ताचो उगडास करता. जेजून कोश्ट मरण सोंसलें देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या पातकांचें आमकां बोगसणें मेळ्ळें. देवा सवें तुटलेलो संबंद परत आमी जोडलो. कुडी आत्म्याची पेकोवणी आमकां मेळ्ळी, आमकां भलायकी देवान दिली कुडी आत्म्याची. आमच्या मरणाचेर आमी जैत व्हेलें, सासणाचें जिवीत आमकां फावो जालें, देंवचाराचेर आमी जैत व्हेलें आनी पवित्र आमी जावंक पावल्या. This is the benefit of the suffering and death of Jesus. गोडे आमी जायते पावटी म्हणटल्या कसलो फायदो जेजून येवन कोश्ट आनी मरण सोंसूंक. हो तो फायदो. So much of goodness we have received because Jesus died. इतलें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी आपणायलें. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी कोश्ट आनी मरण ताणें सोंसलें देखून. आतां मोगाच्या भावा भयणीनो, होच जेजू जाणें बरेंपण वळखून घेतलें, परिणाम आपल्या कोश्टा मरणाचो कितेंचो, आनी आमकांय सांगलें आमी तो सासणाचें जिवीत जोडून घेवंक जाय जाल्यार आमी कोश्टांक वेंग मारूंक जाय. आनी हाचेच खातीर ताणें आपल्या शिसांक सांगलें. पूण शिसांकूच न्हय, म्हाका आनी तुमकांय ताणें सांगलां. कितें सांगलां? जांकां कोणाक ह्या सगल्या बरेपणांत वांटो घेवंक जाय. हांवें हाडलेलें म्हज्या कोश्टा आनी मरणा वरवीं हें सगलें बरेंपण आपल्या जिवितांत आपणावंक जाय. तांणी ह्यो 3 वस्तू करची गरज आसा. पयले सुवातेर तांणी आपणाकूच ना म्हणोंक जाय. दुसरे सुवातेर तांणी आपलो खुरीस घेवंक जाय. तिसरे सुवातेर तांणी म्हजे फाटल्यान येवंक जाय, म्हज्या पावलांनी चलूंक जाय. जेजूच्या कोश्टा मरणाचो फळ आमकां मेळटलो जाल्यार, आनी कितलो बरो फळ तो आमी पळयला. द गुडनस दॅट कम्स एज अ रिजल्ट ऑफ द डेथ अँड सफरींग ऑफ जीसस वी हॅव सीन. आनी इफ यू आर गोइंग टू मेक दॅट आवर ओन, वी हॅव टू डिनाय आवरसेल्व्स, टेक अप आवर क्रॉस अँड फॉलो जीसस इन हीज फुटस्टेप्स. आमी आमकांच ना म्हणोंक जाय, आमच्या खुरीस घेवंक जाय आनी जेजूच्या पावलांनी आमी चलूंक जाय. पयले सुवातेर जेजूच आमकां एक नमुनो. ताणें आपणाकूच ना म्हटलो, सर्गीच्या जिविताक ना म्हटलो, बापासून तो पयस आयलो, देवपण फाटीं दवरून मनशापण आपणायलें, आमचे सारको मनीस जालो. ही डिनायड हिमसेल्फ द ग्लोरी ऑफ हेवन इन ऑर्डर टू बी हियर ऑन अर्थ. देवपण सांडून एक मनीसपण आपणायलें, नवें सैम ताणें घेतलें, मनशाचें सैम ताणें घेतलें. ही हॅड टू डिनाय, ही हॅड टू से नो टू द हेवन, नो टू द कंपनी ऑफ द फादर इन हेवन अँड कम हियर ऑन अर्थ. आमचे खातीर ताणें आपणाकूच ना म्हटलें. बेश्टोच म्हणून आमकां तुमी तुमकांच ना म्हणचें. पयलो ताणें आपणेच आपणाक ना म्हटलो, आपल्या खुशाक, आपल्या फायद्याक, सगल्याक ना म्हटलो आमच्या मोगा खातीर. स्वर्ग सोडून संवसारांत आयलो. दुसरे सुवातेर ताणें आपल्या बापाचे खुशे प्रमाणे आपलो खुरीस घेतलो. ताका जाय जाल्यार देंवचारान ताका ताळणी घातलेली. पेद्रू ताका सांगता, तूं कित्याक जेरुजाल्याक वेताय, थंयसर कित्याक खोश सोंसताय, कित्याक थंयसर मरूंक वेताय? ना, हांव तुका मरूंक दिवचो ना. देंवचारानूय ताका म्हटलें, तूं जाय तशें जेव, तुज्या तुका पदवी आसा, हें सगलें हांव तुका दितां, तूं कित्याक त्या मनशां पासत मुता, तूं कित्याक खोश सोंसताय? देंवचाराचें आयकना, मनशाचें आयकना, आपले पासून आयकना. आयकता जाल्यार आपल्या बापाचें. बाप जसो आमकां हेब्रेवांच्या पुस्तकार बरयल्लें मेळटा, जेन्ना बापान ताका विचारलें, म्हज्या पुता, तूं संवसारांत तुज्या भावा भयणांची, म्हज्या भुरग्यांची सोडवण करूंक वेतलोय, तूं तांचे खातीर कोश्ट मरण सोंसूंक वेतलोय? तेन्ना जेजून अशें म्हटलें, वय बाप्पा, हांव येतां, तुजी खुशी करूंक हांव येतां. हांव राज्य आसां तुजी खुशी करूंक, हांव राज्य आसां, हो खुरीस घेवंक हांव राज्य आसां, आमच्या पोरचे खातीर मरूंक. जेसमानीच्या मोळ्यांत मागणें करतना तो असो म्हणटा, बापा, जाता जाल्यार ही काल्स, हो खुरीस, हे कोश्ट मरण जे म्हजेर येवचे आसात ते पयस कर, पूण म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं. खुर्साक वेंग मारली, खुरीस आपणायलो, खुर्सार तो मेलो. आनी तिसरे सुवातेर ताणें आमकां सांगलां,
आमी ताचो पाटलाव करूंक जाय. ताणें सदांच आपल्या बापाचो पाटलो केलो, सदांच बापाची कुशी पाडली. आमी जाणा पयत पुस्तकार आमकां मेळटा कितलेच फावटी जेजू एकलोच आपल्या बापा सांगाता मागणें करूंक एका एकसुरे सुवातेर वेतालो. थंयसर तो वेतालो कितें करूंक, आनी आपलो भौशीक वावर सुरू करतना पासून 40 दीस तो अरण्यांत आसलो. कित्याक अरण्यांत आसलो, कित्याक परत परत आपल्या बापा सोशी येतालो? बापाची खुशी कितें तें जाणा जावंक. बापा तुवें कशे भाशेन हांवें मनशाक सोडयल्लें तुका जाय, तुजी खुशी करूंक हांव येतां. मरो पर्यंत, खुर्सार मरो पर्यंत हांव तुजी खुशी करूंक येतां. सदांच बापाचो पाटलाव केलो, बापाक जाय तेंच केलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो जेजू आतां आपल्या सोडवणेंत आमकां भाग मेळचे खातीर, आपणें केल्ल्या सगल्या हाडलेल्या बरेपणांचो आमकां फायदो जावचे खातीर आमकां उलो मारून म्हणटा, तुमकांच ना म्हणात, तुमचो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येयात. पयलीं सुवातेर आमकांच ना म्हणप. वी हॅव टू डिनाय आवरसेल्व्स. पयले सुवातेर आमी देंवचाराक ना म्हणूंक जाय. कितलेच फावटी आमकां देंवचार ताळ्यो घालतल्यो आनी सगळे फावटी आमी देंवचाराक म्हणोंक पडटलें, ना तुजें आयकोवचो ना, हांव म्हज्या देवाचें आयकतलों. कित्याक तूं सांगताय तें निसंतोणाक पावयता, म्हजें जिवीत पाड घालता. पूण देव सांगता तें म्हाका जिविताक पावयता, देखून हांव देवाचें आयकतलों, तुजें आयकोवचो ना. देखून जितले फावटी ताळ्यो येता तितले फावटी आमी आमकां आमच्या खुशांक, संवसाराच्या वंडावण्यांक, देंवचाराक ना म्हणची गरज आसा. जेन्ना मोग आनी राग विचून काडचो पडटा तेन्ना आमी रागाक ना म्हणचें पडटा. जेन्ना सुडसुडायेन काम करचे बदलेक आळसाय आमचे मुखार येता, आमी आळसायेक ना म्हणूंक जाय, सुडसुडायेन आमी वावरूंक जाय. जेन्ना ल्हानविकाय आनी गर्व हांचे मदें आमकां गर्व विचून काडूनशें दिसता तेन्ना आमी गर्वाक ना म्हणूंक जाय, आमकांच ना म्हणूंक जाय, आमी ल्हानविकाय विचून काडूंक जाय. जेन्ना राग द्वेष आनीक मोग हांचे मदें आमकां विचून काडूंक येत पडटा तेन्ना चुकलेल्यांक बोगसून राग द्वेष पयस धरून मोग आमी विचून काडूंक जाय, रागाक आमी ना म्हणूंक जाय. अशें कितलेच सोयेक आमच्या जिवितांत येतले, वायटाक ना म्हणोंक, जें कितें आमचें निसणतण करता ताका ना म्हणोंक, देंवचाराच्या ताळण्यांक ना म्हणोंक, संवसाराच्या वंडावण्यांक ना म्हणोंक कितलेच सोयेक आमकां मेळटले. आनी जितले फावटी असले चॉयस येतात, देवाक जाय तें आनी संवसाराक जाय तें, देंवचाराक जाय तें विचून काडूंक, तेन्ना देवाक जाय तें विचून काडूंक आमी संवसाराक ना म्हणचें पडटलें, वंडावण्यांक ना म्हणचें पडटलें, देंवचाराक ना म्हणूंक पडटलें, आनी जायते फावटी आमच्याच खुशांक देवाची खुशी पाळूंक ना म्हणूंक पडटलें. दीस इज द मिनींग ऑफ डिनायींग आवरसेल्फ. आमकांच ना म्हणप म्हणजे संवसाराक, संवसाराच्या वंडावण्यांक, देंवचाराक, पातकाक सगल्या वेळार ना म्हणप. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हें भोव गरजेचें. दुसरें जेजू आमचे लागीं मागता, तुमचो खुरीस घेयात. वय हांवें तुमचे खुरीस हांवें घेतल्यात, तुमचेर आयलेले कश्ट हांवें आपणायल्यात, तुमचेर आयलेलें मरण हांवें घेतलां. आतां म्हजे देखीन तुमच्या जिवितांत येतले ल्हान व्हड खुरीस घेवन तुमी म्हजे फाटल्यान येयात. तुमचो खुरीस घेयात. आमच्या जिवितांतले खुरीस न्हय आमचे वस्तूंगी येता तें वायट न्हय. हांव म्हजो पांय काडून तर वण्टीचेर मारता, तो म्हजोच खुरीस, हांव फुडें पांय मोडो जाल्यार आय एम रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. दॅट इज माय स्टुपिडिटी. पूण हांवें म्हजे वस्तूंगी मागी नासतना म्हज्या जिवितांत येतात कश्ट, आडकोळ्यो, प्रसंग, दूख, दुर्बळकाय, असलें जायतें म्हज्या जिवितांत जेन्ना येता, हांव मागिना, हांवें तें आवडेवंक ना, पूण येता म्हज्या जिवितांत, तें जावन आसात म्हज्या जिवितांतले खुरीस. जेजू म्हणटात, ह्या खुर्सांक वेंग मार, कित्याक तांचे वरवीं तूं नितळ जातलोय. तुका हें सगलें बरेंपण जशें म्हज्या कश्टां वरवीं तुमकां फावो जाला, तुमच्या कश्टां वरवीं तुमी जिविताक भितर सरतले. देखून तुमच्या खुर्सांक वेंग मारत. हांवें म्हज्या बापाचे खुशे प्रमाणे म्हज्या खुर्साक वेंग मारली आनी ताचे वरवीं तुमकां जिवीत आनी सोडवण मेळ्ळी. तशेंच तुमी तुमच्या जिवितांत येतल्या ल्हान व्हड खुर्सांक वेंग मारतल्यात तेन्ना तुमकांय बीन म्हज्या सोडवणेंत वांटो मेळटलो. हें सगलें बरेंपण तुमच्या जिवितांत तुमकां फावो जातलें. आनी तिसरें जेजू आमचे लागीं मागता, म्हजो पाटलाव करात. तुमचो खुरीस तुमकां ना म्हणात, तुमचो खुरीस घेयात आनी म्हजे फाटल्यान येयात. म्हणजे कितें? म्हजे फाटल्यान येयात की म्हणल्यार कितें? हांव चल्लां त्या वाटेन ह्या संवसारांत जेताना चलात. हांवें तुमचे लागीं मागलां त्या प्रमाणे तुमी जेयात, म्हज्यो आज्ञा पाळात.
हांवें मोग केला तुम्ही मोग करात, हांवें बोगशिला तुम्ही बोगसात, हांवें सेवा चाकरी केला तुम्ही सेवा चाकरी करात, हांवें गरजेवंतां सवें हुस्को दाखयला तुम्ही दुसऱ्यां सवें हुस्को दाखयात. हांवें गरिबांक आदार दिला तुम्ही गरिबांक आदार दियात. हांवें देंवचाराचेर जोयत वेला तुम्ही देंवचाराचेर जोयत वेलात. म्हज्या पावलांनी तुमची पावलां घालात. म्हणजे म्हजें जिवीत जालें तशें तुमचें जिवीत जावन हो जावन आसा अर्थ म्हजे फाटल्यान येयात. बेश्टेच फाटल्यान येयात म्हणजे बेश्टें तो मुखार गेला आनी आमी फाटल्यान वेता. नो, दॅट इज नॉट द मिनींग. द मिनींग मीन्स वॉट एवर जीजस हॅज डन वी आर ऑल्सो कॉल्ड टू डू द सेम थिंग एज क्रिस्टियन्स अँड एज फॉलोवर्स ऑफ क्रायस्ट. आनी जायतीं जाणां आमी क्रिस्तांवां जावन पासून जेजू सांगता एक आनी आमी ताचे ऑपोजीट आसा तेंच कोत्ता आनी वयल्यान म्हणटा आमी जेजूचो पाटलाव करता. नो. Every time I do something that is contrary to the will of God, going against the teachings of Jesus, I am not following Jesus, I am running away from Jesus. I become the enemy of Jesus. जितले फावटी हांव जेजू सांगता ताचे विरुद्ध म्हजें जिवीत चलता तितले फावटी हांव जेजूसून पयस वेता, ताच्या पावलांनी वचना. हांव केन्ना जेजूच्या पावलांनी चलतलो, केन्ना हांव ताच्या फाटल्यान चलतलो जेन्ना तो सांगता त्या प्रमाणे म्हजें जिवीत हांव जियेतलो. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्यो तिनूय वस्तू तर आमी करीत जाल्यार आमकां पुनर्जिवनपणाचो सासनीक जिविताचो आनी हांगा जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं आयिल्ल्या सगल्या बरेपणाचो मुकूट फावो जातलो. वी वील गेट ऑल द बेनिफीट दॅट हॅव बीन ब्रॉट बाय जीजस थ्रू हीज डेथ अँड सफरींग अँड डेथ वील बी आवर्स only when we do this thing, when we deny ourselves, when we take up our small and big crosses and we follow in the footsteps of Jesus. हें सायबीण माय जाणा आसली देखून सायबीण माय आपूण पातकी नासतना पासून आपल्या जिवितांत कोश्ट आपणायले. हें सगळे भाग्यवन जाणा आसले देखून भाग्यवंतांनी आपूण बरें आसतना पवित्र जिवीत जियेतना पासून आपल्या जिवितांत कोश्ट आपणायले. भाग्यवन पावलू म्हणटा जितले फावटी हांव कोश्टवतां तितले फावटी हांव खुशाल जातां कित्याक म्हजे कोश्ट म्हज्या जेजूच्या कोश्टान मिसळ करून ते सोडवणेचें कारण हांव करूंक पावतां. सगळे भाग्यवंत तांणी कोश्ट आपणायले. मोगान कोश्टांक वेंग मारली आनी वेल्यान देवा लागीं मागले आमच्या जिवितांत कोश्ट धाड म्हणून. भाग्यवन जुजे वाज जेजूक म्हणटालो तुजो कुरीस म्हाका दी म्हणजे म्हज्या जिवितांत तुवें सोंसलाय तशें कोश्ट धाड. सगल्या भाग्यवंताच्या हातांत आमी पळयता कुरीस. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या हातांत कुरीस. कितल्याच जाण भाग्यवंतांच्यो मुर्त्यो तर आमी पळयल्यो तांच्या हातांत कुरीस, तांच्या गोमट्यांत कुरीस आमी पळयता. कित्याक कुरीस घेवन भोंवताली? आपणाकूच उगडास करूंक जें कितें जेजून सांगलें तुमकां तर म्हजो पाटलाव करूंक जाय, तुमकांच ना म्हणत तुमचो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान. आपणाकूच उगडास करूंक की आमी जेजूच्या जिवितांत आनी वैभवान वांटो घेवचे खातीर ताच्या कोश्टांनी वांटो घेवंक जाय. आमी कोश्ट मोगान सोसूंक जाय आनी हे कुरीस घेवन ताच्या पावलांनी आमी चलूंक जाय. जेजूचो पाटलाव करूंक ह्या संवसारांत जंयसर इतलें वायट आसा, काळोख आसा, देंवचाराच्यो ताळण्यो आसात, सोंपें जावचें ना मोगाच्या भावान. दॅट इज द डिफिकल्टी. इट्स गोइंग टू बी व्हेरी डिफिकल्ट टू बी ट्रू क्रिस्टियन्स. खरे क्रिस्तांव खरे जेजूचे पाटलावदार जावंक सोंपें न्हय तें. इट्स गोइंग टू बी व्हेरी डिफिकल्ट. एवरी मोमेंट ऑफ आवर लायफ देर वील बी ऑब्स्टेकल्स. देंवचार सगळ्या वेळार आसतलो. पूण जो कोण जेजूचेर पातयेता, जो कोण कोश्टांचें मोल जाणा, जेजूच्या कोश्टांचें आपल्या कोश्टांचें मोल जाणा, तो मनीस दुबावेरेत सगल्या वायटाचेर सगल्या ताळण्याचेर जोयत व्हरून आपणाक ना म्हणून मोगान उर्बेन आपल्या खुरीस आपणावून दिसपोटी जेजूक सांगता त्या वाटेन चलून ओशीर वाटेन जिविताक पावयतले वाटेन चलून सासणाचें जिवीत जोडूंक पावतलो. देखून आयज आमी कोणा भाशेन भाग्यवंतां भाशेन सायबिणी भाशेन जेजूक वय म्हणटल्या आमकांच ना म्हणून आमचे खुरीस घेवन जेजू फाटल्यान वेतल्या. वो आमी त्या पेद्रू भाशेन म्हणटल्या जेजू ना कोश्ट नाकात, तूं जेरुजाल्याक वचो नाका, मरण नाका अशें आमी म्हणटल्या. जेजू आमच्या जिवितांत कोश्ट नाकात, आमकां दूख नाका, प्रोसोंग नाका. आमचे कोश्ट जिवितांत आडखळ्यो त्रास येतात तेन्ना आमी देवाचें शीण कोत्तल्या. वो आमच्या जिविताचे खुरीस कोश्ट घेवन मोगान तांकां वेंग मारून आमकांच ना म्हणून आमी देवा सांगाता वेतल्या काय. आयज एक आव्हान जेजू आमकां दिता. तुका तर म्हज्या मोहिमेंत म्हज्या वैभवांत वांटो घेवंक जाय. हांवें हाडला ती सोडवण तुजी करूंक जाय जाल्यार तुका आनी दुसरी वाट ना. तुवें चलूंक जाय ती खुर्साची वाट. तुवें चलूंक जाय ती तुकाच ना म्हणपाची वाट. तुवें चलूंक जाय ती हांव चल्ला ती वाट, म्हज्या पावलांची वाट.
आर वी रेडी? आयज प्रश्न तो तुमकां जाय. हांवें तुमकां पयलें सांगलेलें हें सगलें बरेंपण जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं आयलात तें तुमच्या जिवितांत आयिल्लें तुमकां जाय मोगाच्या भावा भयणीनो? हांव विचारतां तुमकां आतां, डू यू वॉन्ट दॅट यू शूड हॅव ऑल द बेनिफिट्स दॅट हॅव बीन गिवन टू अस बाय फादर इन हेवन थ्रू द सफरींग एंड द डेथ ऑफ जीसस? डू यू वॉन्ट दॅट इन युअर लायफ? Here and now and hereafter in heaven, do you want that? And then there's the only one way, and that way is Jesus. The way who's Jesus. ताणें दाखयल्ली वाट. ताणें आपणाकूच ना म्हणलें तशें आमी आमकांच ना म्हणची गरज आसा. ताणें बापाचे कुशे प्रमाणे आपलो खुरीस आपणायलो तशें आमच्या जिवितांतल्या खुरसांक आमी व्यंग मातशें गुणगुणो नाकात. तुमच्या जिवितांत कश्ट आडखळ्यो प्रसंग येतात तेन्ना गुणगुण नाकात. चडूच भार येता, चडूच कठीण जाता, नाकाशें दिसता जिवीत, वसात जेजूशी. कित्याक जेजून हेंय म्हटलां, जी कोण तुमी कश्टवतात आनी भारान चेपल्यात ती, आनी हांव तुमकां एकली आमी व्हरोन आतां आमचें खुरीस. ताका सिरिनेवाच्या सिमावान आदार दिलो आनी आमकां तो आदार दितलो. आमी एकली ना, आमच्या जिवितांत कश्ट येतलेच. Let us also sometimes say like Joseph was, Saint Paul and other saint, साहेबा म्हज्या जिवितांत खुरीस ती गोडे म्हाकाच नितळ करूंक ओ दुसऱ्यांक जी पातकांत आसात तांकां नितळ करचे खातीर म्हज्या जिवितांत खुरीस धाड, अशें जायते फावटी आमी मागूंक जाय. म्हज्या जिवितांतल्यान तुमकां सांगता, आय हॅड लॉट ऑफ स्ट्रगल्स इन माय लायफ, बट नॉट वन्स इन माय लायफ did I say anything against God for the suffering. Only I said, God help me through this suffering. म्हज्या जिवितांत जायते फावटी आडखळ्यो प्रसंग भुरग्यापणांतल्यान आयज पासून जायते फावटी आयल्यात, पूण केन्नाच देवाचेर एकदां पासून शीण करूंक ना. जायते फावटी देवाक हांवें दिनवासला ह्या कश्टां आनीक जिवितांत आयिल्ल्या प्रसंगा खातीर. कित्याक हांवें पळयलां कितलेच कश्ट आनी कितलेच प्रसंग म्हज्या जिवितांत आख्खे आयले, पूण केन्नाच देवान म्हाका सांडूंक ना. कित्याक हांव ताचेर पातयेतालों, हांव विस्वास ठेवतालों. जेजूचे जाणें म्हटलेलो, जेन्ना तुमी कश्टवतात, भारान चेपल्यात, म्हजे सोशें येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. हांवें म्हजे कश्ट घेतले, आपणायले आनी म्हाका जड जालें तेन्ना हांवें जेजूक उलो मारलो, जेजू म्हाका आदार दी, आनी ताणें म्हाका सदांच आदार दिलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, सुर्या सदांच आसा न्हू? सुर्या सदांच आसा न्हू? कुपां सदांच आसतात? कुपां सुर्याक कुपां आडयतात, मागीर सुर्या दिश्टी पडना. पूण कुपां एका दिसा वयतलीं, पूण सुर्या सदांच उरतलो. जेजू सदांच आसतलो. कश्ट दूख खुरीस येतलेच वेतले. तुमच्या जिवितांत कितले कश्ट येवंक नात आयज पासून? कितले येवंक नात? जालें तुमचें जिवीत काबार ना. ह्या कश्टां वरवीं तुमकां मोल मेळ्ळा. तुमकां तुमच्या कश्टांक मोल आसा. तुमचे कश्ट देवान वळखून घेतल्यात, ते तुमच्या जिविताक आदार जाल्यात. तांचे वरवीं तुमी मजबूत आनी अखंड जाल्यात. तांचे वरवीं तुमी जेजूच्या कश्टांत भागेली जाल्यात. सो रिजॉयस वेन द सफरिंग्स कम इन युअर लायफ, एक्सेप्ट देम लविंगली अँड विथ हेल्प ऑफ गॉड कॅरी युअर क्रॉसेस इन युअर लायफ. आयज ही शिकवण जेजूचे आमकां पेद्रू भाशेन कश्ट आमी नाकारचे बदलेक, कश्ट नाका तुज्याय जिवितांत नाकात, आमच्या जिवितांत नाका म्हणचे बदलेक आमी म्हणया, जेजू जशें तुवें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताचे वरवीं आमकां जिवीत मेळ्ळें, कितलें बरेंपण आमच्या जिवितांत आयलें, तशेंच आमच्या जिवितांत कश्ट येतात तेन्ना आमी आमकांच ना म्हणूंक, त्या कश्टांक वेंग मारूंक, आनी तूं घेवन गेलोय त्याच वाटेन आमचे कश्ट घेवन येवंक आमकां आदार दी. कित्याक ताचो परिणाम, ताचो सोर शेवट तुजे सांगाता आमी सासनाक आसतल्या. म्हजो पाटलाव करूंक सोदतात ताणी आपणाकूच ना म्हणूंक जाय, आपलो खुरीस घेवंक जाय, म्हजे फाटल्यान येवंक जाय. म्हणजे म्हजो पाटला म्हणजे खंय? म्हजे सांगाता सासनाक स्वर्गार आसूंक सोदतात ताणी ह्या संवसाराच्या पयणा वेळार आपणाकूच ना म्हणूंक जाय, आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येवंक जाय. देवाच्या नांवान तुमचे लागीं मागता मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूचीं उतरां वापरून तुमकांच ना म्हणात, तुमचे खुरीस घेयात. दिसपटी सगळ्या आडखळी अडचणी मध्ये, संवसाराच्या सगळ्या प्रसंगामध्ये जेजूच्या पावलांनी चलात. न्हय संवसाराच्या सांगण्या प्रमाणे, न्हय तुमचे खुशे प्रमाणे, न्हय देवचाराच्या ताळण्या प्रमाणे, पूण देवाचे खुशे प्रमाणे चलात. कित्याक ही जावन आसा जिविताची वाट, ताचो शेवट मोहिमा सुर्गीची वैभव सासनाचो. आमी सुरवेक आयकल्लीं जेजूची उतरां, म्हजो पाटलाव करूंक तुजी खुशी जाल्यार तुजो खुरीस उबारान चल म्हजे फाटल्यान, अशें आमी गायलेलें. आतां आमी जेजूक सांगया, तुजेच फाटल्यान आमी येता. ताणें आमकां आपयला न्हू,
सो वी वील टेक एट दी एंड द हिम तुजेच फाटल्यान आमी येता. म्हाका दिसता D42. Maybe you can please stand up and say this. आणि हे म्हणटाना खऱ्यांनीच काळजांतान म्हणत. Let us say it from the heart because Jesus invites us. Let us follow Jesus. तुझेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्यान भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उड्यान तुझेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्यान भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उड्यान जिविताच्या उक्त्या मार्गान जेजू आमचे विसवासनान ओरोण्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उदकाधिकार तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्यान भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या तुझेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्यान भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या बो मोगाळा पापा तुज्या पुताक तुवें आपयलो मनशा कुळाची सोडवण करूंक मनशा कुळाचो सोडवणदार जावंक आनी ताणें खुरीस घेतलो कोश्ट आपणायले मरण आपणायलें आम्हा तुज्या भुरग्यांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर आमचे मदलो कोणूच सासणाच्या जिविताक ओगडाय ना जावंक ताणें आपल्यानूच मरण आपणायलें आनी आमकां मरणांतलीं सोडयलीं सासणाच्या आत्म्याच्या मरणांतलीं सोडयलीं देखून बापा तुज्या पुता जेजूच्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचता ताका आमचो नमुनो कसो घेवन ताणें आपणाकूच ना म्हणून आपलो कुरीस घेवन तुजे कुशे प्रमाणे तो चल्लो तशें आमी ताच्या सांगण्यान आमकांच ना म्हणून आमचे कुरीस घेवन ताचे फाटल्यान तुजे कुशे प्रमाणे जिवन सासणाच्या वैभवाक पावूंक आयचें आयकल्लें तुजें उतर आमकां आदार जावं जें कितें आमी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या स्फूर्तीन आमच्या कानार सादलां तें आमच्या जिवितांत ह्या भावा भयणाच्या जिवितांत आमी सदांच जियों म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.